आमचो समाजाचेर अन्याय जाल्लो आसा खरो। आमी 1000 कार्यकर्त्यांनी डिसिजन घेतले की आमी पॉलिटिकली डेंट करतले म्हणून बीजेपी। विचार आयलो की कॅन्डिडेट घालपाचे। खूबशे समाजान आमकां सांगले की आमकां विश्वासूच ना, आमी कॅन्डिडेट घालुया, नॉर्थ आनी साउथ घालुया म्हणून। पूण गोंयच्या हितेक लागून, गोंयच्या फ्युचराक लागून आज एसटी बांधवांनी एक पावल फाटी दवरून पूर्ण एसटी समाजान पाठिंबो जो आहा पळय तो इंडिया अलायन्साक दिल्लो आसा। मतां डिवायड जावची न्हू आनी बीजेपी सरकार निवडून येवची न्हू म्हणून हो स्टँड घेतलेलो आसा। आज इंडिया अलायन्सान जे स्टेटमेंट दिल्लो आसा की आमकां 1 वर्सा भितर ते पॉलिटिकल रिजर्वेशन करून दितले। आमी आशा बाळगिता की जे उतर तेंच्यांनी आयज दिल्ले आसात त्या उतरा प्रमाणे ते रावतले। गव्हर्नमेंट फॉर्म जाल्या उपरांत 1 वर्सा भितर आमकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन दितले। हांव सगळ्या 1,80,000 वोटरांक विनंती करता, जेन्ना आमी वोटिंग करतले तेन्ना आमी चिंतपाची गरज आसा की आमचे बॅकलॉग जे आसा अप्रॉक्सिमेटली 2900 एसटी बॅकलॉग जे आसा पळय हे कित्याक लागून भरले ना। दुसरी गजाल, आमी जेन्ना 10.23% ऑफ द बजेटरी प्रोविजन म्हणटा, आमकां अधिकाराचो पैसो मेळोंक जाय म्हणटा, तो पैसो जो आसा पळय तो 200 ते 300 कोटीच वापर जाता आनी बाकीचे जे आसा पळय ते वापरनासतना उरलेले उरता। सो हो अन्याय कोणाचेर आनी हो अन्याय कोणी केलो, खंयचो पार्टी रुलींग आशिल्ली हे विचार करपाची गरज आसा। तिसरी गजाल म्हणटा ती, आमी जे एफआरसी केसीस आसा, ज्यो 10,000 एफआरसी केसी आसा क्लेम केल्ल्यो, त्यातूंतल्यान फक्त 500 ज्यो आसा पळय क्लियर जाल्ल्यो आसात। 9,500 क्लेम्स पेंडिंग आसात। हो सरकार जो आमकां चीफ मिनिस्टरान प्रॉमिस केल्लो कितें मार्च पर्यंत तो क्लियर करता म्हणून, जाल्यार ती उतरां खंय आसात। चौथी गजाल, आमचे 2 बांधव पॉलिटिकल रिजर्वेशनाक लागून जे लढटाले तेन्ना तांकां अक्षरशः जळोवन मारले आनी ते जळोवन मारल्या उपरांत जी बीजेपी पार्टी हांच्यांनी प्रत्येक फावटी ह्या भुरग्यांच्या नावाचेर वोट घेतलेले आनी ह्या भुरग्यांच्या नावाचेर निवडून येताले, त्या भुरगे जे लढटाले त्या भुरग्यांक जस्टीस अजून पर्यंत मेळना। पूण ते जे भुरगे मेळना ते खरें, ते जे भुरगे ज्या डिमांडा खातीर लढटाले ते सुद्दां आयज सक्सेसफुली आमकां डिमांड मेळना आनी अजून पर्यंत त्या प्रमाणे 2011 ते अजून पर्यंत आमी रस्त्यारूच आसा। सो जेन्ना आमचे एसटी बांधव वोट मारपाक वयतले 7 तारखेक तेन्ना आमी चिंतपाची गरज आसा की आमी हे जे डिसिजन घेतले ते आमच्या समाजाक लागून घेतले आनी आयज अशें डिसिजन जावपाक जाय प्रत्येक समाजाच्या सगळ्या बांधवांचे की आमकां पेडे दिवन फटयले आमी मत मारून फटयतले, आमकां पेडे दिवन फटयले आमी मत मारून फटयतले। हे क्लियर मेसेज हांव सगळ्या गोंयच्या आमच्या एसटी बांधवांक दिवंक सोदतां। थँक्यू।